जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी जाणात की आमची मोत आमी मायन म्हणटा, आमची मोत उक्त्या आकाशा बरें. जशें आकाशार सुकणीं सौजां उबनून सासतात, त्याच प्रमाणे आमच्या मोतींत सबाळ चिंतनां दावून सासतात. बरीं आनी वायट चिंतनां, बऱ्या आलोचनो आनी खोट्या आलोचनो. आमी काणयोचे थोडे निर्धार, थोडे बरे, थोडे पाड. वय आमी देवाची भुरगीं आनी त्या देखून देवाचो आत्मो आमचे थंय आसा म्हूण आमी पातयेता तर खंडीत जावन देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करतले. आनी देवाचे उतार आसा म्हजें जिवीत म्हूण आमी सत पातयो देवाचे उतार आमी आटयत आसतना आमच्या मोतीक बरी चिंतनां, बऱ्यो आलोचनो येतल्यो मातसो न्ही. आमच्या जिवितांत बरे निर्धार करूंक आमी शकतले. वायटाक आमी पाठ करूंक आमकां पवित्र आत्मोचो मार्गदर्शन दितलो. पूण जर तर देवाचे उतार म्हजे थंय ना तर आमचो दुस्मान सैतान ताजें बीं आमच्या मोतींत वमतलो. बरें पाचवें परिसर आर्टिफिशियल आमच्या मोतीक तो दाखयतलो. आमकां सगळें बरेंच दिसतलें. ताजी कुतांत आमकां कळीत जावची नात. हिस्स सारकी वाट म्हूण आमी मुखार समकतले. पूण एक दीस आबळे आमकां कळीत जातलें की आमी सारक्या वाटेर ना. वय आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत पिड्ड्यार करूंक ताजें येवजन तें जावन आसलें आनी तो आमचो दुस्मान जैते वन जातलो. पूण त्याच वेळार वेळ वचून गेल्लो आमकां कळीतच जावचें ना. त्या देखून म्हज्या मोगाचें देवाचे उतार आमच्या जिवितांत एक हांसो जावन आमी पळोवंक आसा. हर एक निर्धार, हर एक मेटकाण घेत आसतना बरें खंयचें वायट खंयचें तें समजून काडूंक आमकां देवाचे उतार आदार दिता. वय सबालपटी देवाचे उतार पातळेवंक कश्ट, देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक कश्ट मारता तरी देव आमकां सताच्या वाटेन चलयत आसतना तो ताजे पवित्र आत्म्याचे सक्तीन नवें बळ आमकां दितलो. मातसो न्ही, सताच्या वाटेन तो आमकां चलयतलो. वायटाचेर, खोट्या आलोचनांचेर जैतून आमकां तो कुमोग दितलो. एक अखंड निचेव जड निर्धार घेवंक तो आमकां आदार दितलो. तर आमी मागया देवाचे उतार म्हजे थंय किरलो दी. देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमकां पवित्र आत्मोचो बळ दितलो. तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाच्या उतराक आमी कल्तीमान घालूंक प्रयत्न करया. ह्या मुखांचो देवाचे आशिर्वाद म्हजेर आनी आमच्या कुटुंबांचेर देवून येतलें. गॉड ब्लेस यू ऑल इन जीसस नेम. आमेन.